कोंकणी अकॅडमी तुमकां सगल्यांक ह्या पत्रकार परिशदेक माय मोगाचो येवकार दिता. आयज आमी हो पत्रकार परिशद घडून हाडला दालगादो पुरस्कार जाहीर करून. आयज आमचे मदीं आसात दालगादो कोंकणी अकॅडमीचे अध्यक्ष मानेज सेल्सो बाब फेर्नांडीस, उपाध्यक्ष मानेज विलियम बाब फेर्नांडीस आनी हांव चिटणीस फादर मायरन जेसन बारेटो. दालगादो कोंकणी अकॅडमी रोमी कोंकणीची आवय संस्था दर वर्सा पोटतिडकेन रोमी कोंकणी साहित्य दर्जेदार सांबाळून आनी ही रोमी कोंकणी मायभास विस्तारूंक वावुरता. आनी हो वावर फुडें व्हरतना रोमी कोंकणीचे सेवक ही मायभास सांबाळून दवरून तिगोवंक फुलोवंक फळाबरीत करून जे वावुरतात आपले योगदान दितात आनी रोमी कोंकणी पासत आपली सेवा दितात तांचो वावर मानून घेवन तांकां दर वर्सा पुरस्कार भेटयता. ह्या पुरस्कारा वरवीं तांची तोखणाय करता, अदीक नेटान रोमी कोंकणी पासत वावरूंक तांकां संद दिता आनी दुसऱ्यांकूय हो वावर पोटतिडकेन आनी निस्वार्थीपणान फुडें व्हरून एक आव्हान कशें दितात. तर आतां आमचो अध्यक्ष मानेज सेल्सो बाब फेर्नांडीस दालगादो पुरस्कार जाहीर करतले. आमकां दालगादो कोंकणी अकॅडमी हो सुवाळो हो इव्हेंट खूब म्हत्वाचो. दालगादो पुरस्कार 2025 वर्साचो आमी रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉल मडगांवां सोनवारा जानेर 31, 2026 वर्सा सांजे 4:30 वरांचेर हो सुवाळो घडोवन हाडटले. दामोदर नायक दामो नायक गोंय प्रदेश BJPचे अध्यक्ष हे आमचे मुखेली सोयरे आसतले आनी फादर जोक लोयला हे मानाचे सोयरे आसतले. आतां जे आमचे पुरस्कार मानकारी आसा तांची नांवां जाहीर करता. दालगादो साहित्यीक पुरस्कार विन्सी क्वाद्रोस हांकां लाभला. दालगादो रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार फादर आल्फ्रेड जुदस वाज हांकां लाभला. दालगादो संस्कृतीक पुरस्कार श्रीमती प्लातिल्दा आफोन्स ETS हिका लाभला. फादर फ्रेडी J. डिकोस्टा पत्रकारिता पुरस्कार श्री दानियल F. डिसोजा हांकां लाभला. जॉयल डिसोजा दायज पुरस्कार श्री मिगेल ब्रांगार हांकां मेळ्ळा. आनी बेर्ता मेनेझीस उस्तोरी पुरस्कार श्रीमती सांदिया आंजेली फेर्नांडीस हिका लाभला. ह्या वर्सा दालगादो कोंकणी अकॅडमीन एक दालगादो जीवन गौरव पुरस्कार लायफ टायम अचिव्हमेंट एवॉर्ड घडोवन हाडला. हो पुरस्कार आमी दर वर्सा दिवचे नात, पूण 3 वर्सांनी एक पावट जरी तर आमकां तितल्याच म्हत्वाचो व्यक्ती मेळ्ळो जाल्यारूच दितले. आनी आमकां खूश भोगता सांगपाक की ह्या वर्सा हो पुरस्कार वेता श्री तमाजीन कार्दोज हांकां. श्री तमाजीन कार्दोजाचो भाव आमचे भाशे सोवें, आमचे संस्कृती सोवें आनी हेर वावरा सोवें खूब म्हत्वाचो आसा, खूब दर्जाचो आसा. दालगादो कोंकणी अकॅडमी सगळ्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक आमी शबासकी दिता, परबी दिता आनी सगळ्या आमच्या वांगड्यांक, सगळ्या गोंयच्या लोकांक, सगळ्या गोंयच्या कोंकणी मोग्यांक ह्या सुवाळ्याक हाजेरी दिवपाक मागता. आनी देखीत भाशेन तुमकां आमी काळजांतां दिनवासता. म्हणला की 3 वर्सांनी जाल्यार डिजर्वींग म्हण आसा जाल्यारूच सो हो
आकारान पुरस्कार स्थापन करपाक म्हळ्यार ते पुरस्कारा खातीर व्यक्ती कमी आसा कशें दिसता. कमी आसा जाल्यार स्पेशली तो स्थापन करपाची काणी. हो जीवन गौरव पुरस्कार घडोवन हाडपाचें कारण आनी 3 वर्सां एकूच पावट दिवपाचें आमी जेन्ना भासाभास केली तेन्ना जांकां 75 वर्सां भरल्यार तांकां तो फावो जातलो आनी ताणें रोमी कोंकणी पासून ह्या वर्सांनी जें योगदान दिलां, जो वावर ताणें केला, जी पुस्तकां ताणें छापल्यात, रोमी कोंकणी म्हणा निस्वार्थीपणान वावर केला हे नेम घालून हो पुरस्कार तांकां दिवंक आमी निर्णय घेतला. म्हणजे कंटिन्युटी कित्याक एवरी इयर कंटिन्युटी कित्याक ना 3 इयर्साची डेट कित्याक ना, आमचे दालगत कोंकणी अकॅडमीचे पद अधिकाराचो टर्म 3 वर्सांचो आसता म्हणटच ह्या 3 एक टर्मात एक जीवन गौरव पुरस्कार दिवंक आमी थारायले. नवे पुरस्कार सोडून ओके. ताका आमची मेमेंटो, शॉल, मानपत्र आनी कॅश एवॉर्ड 50,000.